आमकां परवरी फायर स्टेशनार कंट्रोल रुमांतसून एक इन्फॉर्मेशन आयलें 13:55 म्हणजे 2:05 आसतना एक फ्लॅट पेटला म्हणून. फ्लॅट पेटला म्हणून आमी ताबडतोब गाडी आमची परवरची टर्न आवट केली आनी सायड बाय सायड म्हापसा इन्फॉर्मेशन दिलें कित्याक हायवे फ्लायओव्हराचें हें काम नेटान चल्लां आनी ते ट्राफीक जाम जाता ताका लागून आमी सो दोनूय गाडी स्पॉटार पावनी म्हणून आमी म्हापसा टर्न दिली. हांगा परवरची गाडी टर्न केली आनी सायड बाय सायड म्हापशेची गाडी कॉल स्पॉटार पावली. ड्यू टू नॅरो रोड आसल्या कारणान आमची परवरची गाडी भितर घालूंक मेळनासली. सो आमी रिवर्सान गाडी भितर घेतली आनी पळयत जाल्यार एक फर्स्ट फ्लोराचेर फ्लॅटाक फायर आसलो. तातूंत ऑनरूय मेवळी. ऑनरान भितर सगळो स्मोक आसलो इनवॉल्व जाल्लो आनी फायर चडशी ताच्या हॉलाक आनी किचनान पावलो. मागीर फर्स्ट आमी आमचो ब्रिथींग एपरेटस घालून आमची परवरी आनी म्हापसाची दोनी भितर एंट्री मारली. फायर पयलो कंट्रोल केलो आमी. व्हेंटिलेशनान दरवाजा बी तेजी विंडोज कितें आसले ते ओपन केले आनी किचनान ताजे 2 सिलिंडर आसले LPG. ते दोनी डिस्कनेक्ट केले आमी आनी सेफ प्लेसीर भायर हाडले. मागीर ती ओनर आयली आनी म्हाका आपली एक डॉगी भितर आसा म्हालो. ताका डॉगीक आमी सेफ रेस्क्यू केलो फर्स्ट फ्लोरा वयसून देंवयलो लायव्ह जितो. आनी मागीर परत म्हाली आपली गोल्ड ऑर्नामेंट्स आहा म्हावली ते बेडरुमान फायर पावूंक नासलो. मागीर ताजो बेडरूम आमी ताका ओपन करून ताजी ऑनरान तें गोल्ड भायर आपले सेफ घेवन गेलो भायर. ताचें आजून इन्फॉर्मेशन ना. पूण ऑनर म्हणटाली ऑनराची रेंटल आसली पळय ती म्हणटाली की आपूण एक मोबायल थंय चार्जींग लावन गेल्ली म्हणून आनी चलो ताजो येवन ती बंद करतलो अशें ताजें इंटेंशन आसलें. म्हणून तिकाय खबर ना. ताज्या वयर सेकंड फ्लोराचेर पळय रावताली तांणी कॉल दिलें आमकां की एक फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून. अशें कॉज ऑफ फायर अजून कळोंक ना. सो डॅमेज आसा ताजें पयलें एक पेटो म्हणजे डॉगी सेफ जाला आनी गोल्ड ऑर्नामेंट सेफ जाला आनी ताजे मटेरियल्स कितें कितें एक फ्रीज बंद जाला, TV बंद जाल्या, तेजी बेड एक आनी मेन डोर्स आहा त्यो बंद जाल्या आनी तेजे कपडे आसले तेवूय बंद जाला. आनी तो ओनर पळय आसलो रेंटल तो मातसो हें जाला म्हणजे आबूज कहो जाला. तेजें कितें जाणा कांय कळोंक ना ताका. तेणें आमकां इन्फॉर्मेशन दिता म्हटलां. लॉस जातलो तेजे मोर देन 3.5-4 लाख तरी जावपाक जाय. आनी दुसरो फ्लॅटाकूय डॅमेज जालें. फ्लॅटाक मातशे क्रॅक कशे गेल्या वयर. ताजें वायरींग बंद जालां आनी प्लास्टर बिस्टर सगळो बंद जावन सगळो स्मोकान काळोख जाला भितर ब्लॅक जाला. म्हणजे जे फ्लॅट बंद आशिल्ले भायले फ्लॅट बंद ती करून गेल्ली. जस्ट 1:30 गेल्ली अशें म्हणटा आनी 2:05 आसतना ती इन्फॉर्मेशन आमकां कॉल दिना. फायर डॉगी भितरूच आसलो. ताजे बेडरुमान एक सेफ आसलो आनी बेडरुमाच्या सायडीक किचन आसलें. त्या किचनाच्या एका कॉर्नराक तो लिपलेलो आनी तो आमकां दिसना आसलो. सामको ब्लॅक कलर आसलो. मागीर ताजे गळ्यान एक टायप रोप आसलो. त्या रोपाक धरून आमी ताका हाडून भायर हाडलो आनी येयलो भायर. तो मातसो हॅप्पी जालो मागीर. तेजें लायफ आमी सेफ केलें. हय डॉगी टोटली सेफ आहा. सारको सेफ आहा. कांयच जावना. आनी एक्चुअली किचनान जर फायर पावल्लो ताजे ते LPG सिलिंडर आसले ते गडेक ब्लास्ट जावंक शकताले. आमी फर्स्ट एंट्री मारली किचनान आनी ते दोनी LPG तेजे सेफ भायर ओपन स्पेसार दवरले व्हरून. मागीर फायर कंट्रोल केली दोनी गाडयांनी. सो ह्या रेस्क्यूआक तुमच्या वांगडा म्हापसा फायर तशेंच परवरीचे फायर हय दोनी फायर आसले. इवन जाय जाल्यार हांवें पिलेनी कॉल करपाक आसलें पूण हांव स्पॉटार जेन्ना पावनाका फायर कंट्रोल जालो आनी पिलेनाची गरज पडोंक ना जाल्यार हांव पयलोच मागतलो आसलो. ओके.